पोयत दिसाची भेटेक सुरवातीक आमकां घेवया 8:10. इतल्या मोगाक सोबाक कोसलो येदो उपकार कसो मागचो मिसात वाटो घेतल्या उपरांत जिवी सगळे साऱ्या मोगाक मिसात वाटो घेतल्या उपरांत जिवी सगळे साऱ्या मोगाक. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव पदवेदार आनी हीच देवाची पदवी मोहिमा जायत्या मनशां वरवीं परगट जाता. पूण जायते फावट आमी देवाक मान दिवचे सुवातेर ह्या मोहिमे खातीर आमी मनशांक देव करून सोडटा. आयच्या दिसा आमकां जण एकल्याक आपोवणें आमी मनशाक मान दिवंक न्हय, पूण ताच्या कर्तुत्वा पासत देवाक वाखाणूंक आनी कर्तुत्वां विजमिता देव करता हें वळखून घेवंक ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जायते मागचे. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घालून तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्या. हें देणें दिसान दीस वाडोवंक संपूर्णायेक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बासायल्लें दायज जोडूंक आमकां मोयपासान फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. हे मिसान आमी खेरीतपणी मागता. दिनवासनेच्या मनाने मीस पेटयता जिझेल नोरोना. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सिएना फेर्नांडीस ह्या हाचे पासत आमी मागता. पिडीत आसलोल्याचोय आमी उगडास करता, जी कोरोना व्हायरस आनी हे पिडेस्त आसात तांचेय पासत. तेच परी आमी मागता एलिस तावारीस हाका बरी भलायकी दिवं. ह्या पवित्र मिसान आमच्योय गरजो उबारुया.
दोन दुतांच्या इतिहासावेले वाचप. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती दोर दुतांक त्रास दिवंक आनी फातरावन मारूंक तयारी केली. दोर दुतांक हें गोमतूच ते लिकावनीच्या लिस्त्रा आनी देब्रे नोगरांनी पळोवन गेले. थंय आनी बावाट्याच्या गांवांनी ताणें शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्रान एक अपांगूळ मनीस आसलो. तो जल्म तरणाटो जावन केन्ना चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकुलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावंक ताका विस्वास आसा तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यार म्हणलें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केलें तें लोकांचे उरपूचें पळयना फुडें लिकावनीचे भाशेन ताणें व्हडल्यान म्हणलें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मोदें देंवल्यात. बार्नाबासाक ताणें जिवस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हेर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या जिवसाच्या मंदिराच्या यान्निका हार घालून नेटयले. पाडे दारवट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो योद्ध भेटूंक सोदतालो. हें आयकून बार्नाबास आनी पावलू दोन दुतांनी आपली आंगोस्त्रां पिंजलीं आनी लोकांशी धांवून वचून ताणीं व्हडल्यान म्हणलें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करून फुडें सरल्यात? तुमी तुमचे भाशेन आमी तुमचे भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्यो. ह्या कुड्ड्या देवाक पाट करून स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदीर आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोसलां त्या जिव्या देवाशी परतून येयात. आदल्या पिळगांनी आपआपली वाट धरून सगळ्या विदेशांक तांणी निर्मिले. तोरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावंक ना. स्वर्गार धांवन तो पावस धाडटा. काळा परमणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलें सांगूनय आपणाक योद्ध करिना जावन लोकांक आडावंक तांकां भोव अवघड जालें. देवाचें उतर देवाचे हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे मोहिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे मोहिमा. तुज्या मोगा पासोन तुज्या विस्वाशीपणा पासोन तुका मोहिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें ओन भोंवट्यांनी कित्याक म्हणचें? जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे मोहिमा. स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता. पूण तांच्यो मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलल्यो. जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे मोहिमा. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora.
सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसाक म्हळें, म्हज्यो आज्ञा घेयात आनीक घेता आनी पाळटा तो म्हजो मोग करता. आनी म्हजो मोग करता ताचो मोग म्हजो बाप करतलो. आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो. ताणें ताका म्हळें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो नाय पूण आमकां दितलो हें अशें कितें? जेजून ताका प्रतिपाल केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले आनी ताचे सगळें तिकाण करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना. आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात पूण बाप म्हज्या नांवी तुमकां शाराती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, देव पदवेदार आनी ही देवाची पदवी मोहिमा ह्या संवसारांत आमकां मनशां वरवीं दाखोवप जाता. मनीस एक हातियार देवाचें. ही देवाची मोहिमा परगटूंक देखीक कसलोय वावर करूंक आमी हातियार वापरता. एक झाड जरी तर हांव कातरतलो जाल्यार आमी एक कोयती आमी वापरता. पूण ही कोयती हो मनीस न्हय पूण हें जावन आसा एक हातियार. तशेंच देव ह्या मनशा वरवीं ह्या हातियारा वरवीं आपली मोहिमा ह्या संवसारांत परगटता. पूण जायते फावट आमी हे मोहिमे खातीर आमी मनशाक ह्या हातियाराक आमी देव करता. म्हणजे हे हातियारान एक काम केलें अशें आमी समजता. तें एक हातियार पूण तें हातियार चलयतलो मनीस वेगळो आसा हें आमी जायते फावट चिंतिना. तशेंच देव आपल्या हातियारा वरवीं मनशा वरवीं आपली मोहिमा ह्या संवसारांत करता तेन्ना आमी ह्या मनशाक मान दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदुताच्या इतिहासांत असलीच ताडणी ह्या पर्जेक येता. लिस्त्रेंत एक उपांगूड मनीस आसलो आनी तो जल्मांतान खोटो. आनी भाग्योत पावलो ताका जेजूच्या नांवान परत बरो करता. आनी हें पळोवन लोकांन वाखाणलो. कोणाक काय? देवाक ती वाखाणूक सोदिना पूण मनशाक आनी ताका देव करूंक सोदतात. आनी हे वेळार भाग्योन पावलो ओळखून घेता, हांव जावन आसा एक जेजूचें हातियार आनीक हो मान म्हाका फावो न्हय आनी स्पश्टपणी लोकांक सांगून दिता. आनीक तेरूय पूण आमकां आयचे देवाचें उतर सांगता, लोक हे तांचें मानून घेवंक जाय तो काळाव वो तांचे मनान तें वचना. आयच्या काळार भितर सरुया. जायते मनशांक वो याज्ञिकांकूय आमी आमचे पासत एकामेका पासत मागूंक लायता. आनीक देव आमचे मागणे आयकता. पूण जायते फावट आमी
देवाक मान दिवचे सुवातेर मनशाक मान दिता. मोगाच्या भयणी भावनो, ही उगडी विस्मिता देव करता हें आमी वळखून घेवंक चुकता. आनी अशें आसतना ह्या मनशाकूय आमी एक ताळणी कशी हाडटा देव करची म्हणटच आमी मनान दवरचें. आमी मनशां यादनीक ह्या देवाची हातयारां, आनी हीच हातयारां आमचे पासत देव वापरता. आमी देवाक महिमा दिवची फावो न्हय ह्या हातयारांक. ह्या हातयारां वरवीं देव आपली महिमा दाखयता. हे खातीर देवाक दिनवासुया. आनी आयचो जबाब आमकां हेच सांगता, आमकांनूय सर्वेस्परा, आमकांनूय बोगोर तुज्याच नांवाक महिमा जोडून घे. हे खातीर आयच्या दिसा आमकां देव कितें सांगूंक सोदता काय, आमी सदांच शिड्डूक रावूंक, सदांच आमच्या जिवितान जागृत रावूंक. आमी जायते फावट मनशाक वयर काडप न्हय, मनशाक देव करूंक न्हय, पूण देवाचो जागो सदांच देवाक दिवूंक. देव व्हरतो, मनीस तो मनीस. आमी रचना, आमी देवाची हातयारां, आनी हीच हातयारां देव वापरता. हांव म्हणूंक सोदिना ह्या हातयारांक भायर उडोवची ओ किकोत करची, पूण खरो देव ह्या हातयारां वरवीं आपली विस्मितां कर्तुत्वां करता हें वळखून घेवचें. आनी हेंच वळखून आमी खऱ्या देवाक महिमा दिवची, न्हय मनशाक. आनी जबाब परतून आनीकदा म्हणूंक सोदता, आमकांनूय सर्वेस्परा, आमकांनूय बोगोर तुज्याच नांवाक महिमा जोडून घे. आमेन. भेटून वेळार आमकां घेवया C25. नामचे लागी दिवूंक तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आकेतली तूं करता बेदी, तिचेर तुका समर्पिता. संवसारांतली सुरवात सोंसी मोगाळ बापा घे तूं मानून, हेंच आमगेलें व्हड उणेंपण. ताटांत कासे दिता घालून, तुका आमचें म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव व्हडल्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमोड तुजे मुखार सोडून दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक कोनवाडायेन आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा.
तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जीव. देखून पास्काच्या सतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. ऊंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. ऊंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणी कोराचे रगत. पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गुटमोर घोटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोर उक्ता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगोडटा. तुज्या येण्याक आमी ओंतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोड बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरसळीत मुखामळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवर पुता आनी सोरकाडी तुका मानवल्यांत तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक. आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन
सर्व पापकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगळा तुका दिन वाचता. हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हे वेळार सगळी मोहिमा दिन वाचली तुका जेजू. जायती विस्मितां आमच्या जिवितांत तूं करताय. तुका आर्गां जेजू. हे वेळार आमचे पोरजेक तुका शेवूंक मेळना. हे पोरजेक तुजें आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या गाळ्ळ्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सरवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत चडय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, 13वी मायाची आमचे फातीम सायबिणीची परब आनीक हे परबे समयार 13वी सकाळीं आमच्या ह्या परदेच्या कपेलांतान लायव्ह मीस आसतले 8 वरांचेर, सकाळीं 8 वरांचेर प्रुडंट मिडियाचेर. हे खातीर आमी मनान दवरचें 13वी सकाळीं 8 वरांचेर मिसा उपरांत आमचे मागणे पवित्र संस्कारा मुखार जातले. तेच परी आनीक कळवणी. ह्याच दिसा सांजे 4:30 वरांचेर आमचो बिस्प साहेब, गोंयचो बिस्प साहेब CCR टीव्हीचेर मिसाचें बलिदान, तेर्स आनीक आमच्या आंकवारमारयेच्या काळजाक आमचे दियोसिसीची भेट करतलो. मनान दवरचें. हेवूय ह्या दिसा सांजे 4:30 वाजता CCR टीव्हीचेर लायव्ह आसतले बिस्प साहेबाचे मीस आनीक हेर मागणी.
तेच परी आमच्या पाप साहेबान आमकां आमचे लागीं मागला आमी 14 मायाचे एक प्राचिताचो दीस कसो मनोवंक मागणी करून दोयाड्यो करल्यो आनीक आमचे मागणे देवाक उबारूंक हे खातीर ह्या दिसा आमी दळवण करुया मागणे करुया आनी आमचे मागणे ह्या दिसा देवाक उबारुया. मोगाच्या भयणी भावनो अनेकदां उगडास करता आमच्या घरांनी रावुया. आमी आमकां संदी आसा म्हूण भायर सरचें न्हय, कित्याक आजून ही पिडा बरी जावंक ना. हे खातीर आमचो जीव आनी हेरांचो जीव आमी रिस्कार घालचे न्हय, पूण आमच्या घरांनी भितर आमी रावुया, मागणे करुया. हो खेरीत भाशेन आंकवार मारयेक भिटयल्लो म्हयनो. हे खातीर आमी जाता जाल्यार सगळे तेर्स म्हणजे 20 तेर आमच्यान करूंक जाता. काकळुतीचोय तेर्स करुया आनीक देवाची काकळूत ह्या संवसाराचेर मागुया. आतां मीस जाल्या उपरांत कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचेही सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गौण उपकार. सुरकीच्या पापा बोंदोन तुका साश्टांगी पडून नोमान करता. सुरकीच्या पापा बोंदोन तुका साश्टांगी पडून नोमान करता. तुझो मोगोळ अर्गादिशा तुझो सोब आयकून तयार आसा. तुझो मोगोळ अर्गां दिता तुझो सोब आयकून तयार आसा. जेजू मोगाडा आमचे पासत तूं ह्या उंड्या रुपान हाजीर आसाय. तुका वंदन करता आनी आमची मान बागोवन तुका आमी नमस्कार करता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू जायती बरेपणां ह्या संवसारांत तूं करताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत तुका आर्गां दिता. ह्याच बरेपणांतल्यान हो संवसारांत तूं उजवाड म्हूण दाखयताय. ह्या तुज्या उजवाडा पासत जेजू तुका आर्गां.
आमचे जोणेकल्याचे जिवीत तुवें उजवाडान भरलाय आनी होच उजवाड मागूंक आमी हांगासर आसा जेजू. ह्या तुज्या उजवाडा खातीर आमी तुका मोहिमा दिता. आमच्या नांवाक मोहिमा न्ही, पूण तुज्याच नांवाक जेजू ही मोहिमा. आमचे नांवांत आमी जयजयकार करूंक न्हय, पूण तुकाच एकाच देवाक जयजयकार करूंक आमी हांगासर आसा जेजू. ह्याच तुज्या नांवाची मोहिमा आमी गायता. तुझी बरेपणा कुशीनी आळतेल्या तुझो कोणीत कसो तुझी पदवी मोहिमा कशी पळोय तेल्या तुझे उपकार दुनिया कशे जेजू मोगडा, तुजे उपकार आमच्यान बादूंक जायना, तरी पूण आमी तुजे उपकार जेजू आठयता. हे मोहिमे वरवीं तुजें कांय चडना वाडना, कित्याक तूं संपूर्ण देव. पूण आमच्या जिवितांत तुजे आशिर्वाद वाडटा जेजू, तुजी बरेपणां वाडटा जेजू. आमी तुका दिन वाचता जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता सगळीं आमची भाव भयणां जी पिडेंतली बरी जाल्यात, खुशालकायेन तुका ती दिन वाचता जेजू. हे वेळार उबारता जेजू आख्खो संवसार ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो. वेगवेगळे देश तुका जेजू उबारता. USA, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोसांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय. हे वेळार तुका उबारता दर एक आमची बोडदेची भाव भयणां, आमची फिरगोसकारां उबारता जेजू तुका आमच्या थारवटी भाव भयणांक जी तारवार आसात तांकां सुरक्षा दी. घरा येवंक सोदतात जावं परदेसांत आसात, तारवार आसात, हेर राज्यांनी आसात, तांची वाट जेजू तयार कर. हे वेळार तुका उबारता जेजू वेगवेगळे पिडेंत वळवळटले पिडेस्त. फॅनी फेर्नांडीस, सिस्टर जुलिया मोरी, एलिस टावारिस, जायत्या आमच्या भाव भयणांनी आपणा खातीर मागूंक लायला. तांचोय उगडास आमी जेजू करता. तुजे मोडीक रगत तांचेर शिवराय. आनी आमकांय जोणेकल्याक सुरक्षा दी म्हूण जेजू तुजे लागीं मागता.
हे वेळार आमचे मागणे जेजू तुका उबारता. सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतरा खाली येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो थंय बोड दी. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक जे सोद लायतात तांकां बेगीनूच यशवंत कर. एक गुणादीक वखद सोदून काडून तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां दी. हे पिडेक लागून जायती गरिबी भितर सरल्या, असल्या सवे उदार जावंक आमकां तुजी कृपा दी. आनीक जी सायबा उदार मन दाखयलां आनी दाखयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. सगळ्यांनी आमी पिडेस्तांक भायर आयना जावं, तांकां मोगान लेखूंक आमकां तुजो उजवाड दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकांय तुज्या कृपेन भर जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणे करून हे पिडे विरोध आमच्यान झुजूंक जाता हाची जाणवीक आमकां दी.